जाल्यार आताच्या मनशान कांयच नवीन काम हाडलेलें ना. तीच कामां परत दाखोवपाचो प्रयत्न जाता. खंय तरी मिडियाक इंटरव्यू दिवप आनी सांगप आपण ही स्कॉला केला ती स्कॉला केला. पूण जर हे करीत हांवें 2-3 फावटी आव्हान दिल्लें आमच्या मिडियाच्या मार्फत सुद्धा की जी कामां आसा ते रोडाचें उद्घाटन जाता आनी कितें जाता थोडे त्यांनी केले पास जाला ती पेपर घेवन येवची म्हणून म्हणजे कोणाचे हे म्हणून कोणाचे टेंडर आहे कितें तें कोणूच फुडें येवंक शकल ना. फक्त 3 वर्सां पासून जी कामां आमी केल्ली आसात हांवें केल्ली म्हणजे 10 वरां भितर तेजें उद्घाटन करप हेच चल्लां. नवीन कांयच ना. सर इलेक्शनाक बसता तुमी 27 तयारी दवरल्या सोंडी तयारी आतांच आसा. आत्ताच इलेक्शन जावन न्ही मागीर कळटलें दूध का दूध आनी पाणी का पाणी म्हणटा. सेम मिस्टेक फाटल्या फाटी घडल्या ती घडची ना. पळय न्हू लोकांनी मिस्टेक लोकांक कळून चुकल्या. आमदार कितें करता तो कितें काम करता आमदार तो कितें करता म्हाका तें लागलें ना. पूण अजून केपें मतदारसंघाक नवी काम तरी कांय दिश्टी पडना. केपेंचें पुलीस स्टेशन म्हज्या टायमाक जितलें काम हे जाल्लें तशेंच बंद पडलें आसा. खुबशें केपें एग्रीकल्चर ऑफिस आमी घेतलें आर्कायवचें ऑफिस घेतलें खुबशीं कामां घेतलीं. केपें बस स्टँड त्या बस स्टँडाच्या वयर मागीर आरटीओ ऑफिस केटीचें ऑफिस वयर आयनॉक्स थिएटर 2 स्क्रीन सगळें पास केल्लें. पूण खंयच कांय चालू जालें ना. हा तशें हा ठप. आनी जे बाकीक रस्ते आनी कितें स्कॉला आनी लायटीचे कांय कामां ती टेंडर काडलेली तीच कामां परत वचून थंय फोटो काडप हेज्या पलीकडे कांयच ना.